म्हाका दिसता काल तेणें आपले फूल आपलो पावरचो टोटली मिसयूज केला. गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून काय फायदो ना. एक्चुअली गव्हर्मेंट सर्वंट इज अ पब्लीक सर्वंट. तेणी काल आमकां अशें उलयलें की आमकां काय व्हॅल्यूच ना, आमी कचरो असो. काल जर सर येना जाल्यार तो आमकां लिटरली असो कसो भायर मारतलो असो ओपनली. तेन्ना पळय आमच्या सड्या वयल्या भुरग्यांक पळय तेंच्यांनी पळय गुंडा म्हटलें न्हू, ते आमकां बरें दिसना. कित्याक आमच्या संरक्षणाक ते सड्या वयले सगळे येयल्ले, कित्याक आमकां लागून येयल्ले. बोबदा आनी सडा वेगळो न्हू, एकूच. आमी तेंचीच मनशां आसलेलीं, आमी लोकांची न्हू. पण तेन्ना तेणी चिंतूंक जाय आसलें. गुंडा पळय येयले म्हटलें न्हू, आमी बायलोच आसलेले, आमचे दादले कोण नासले. तेंचो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो म्हटल्यार आमकां बरें दिसलें मातशें, कित्याक आमच्या फाटल्यान हें आसा म्हणून. कित्याक ते तर येवन आसले न्हू, आमकां तो कांयच करूंक दिवचो नासलो थंयसर. आनी अशें तेणें ट्रीट केलें. म्हागे थंयसर दार आसलेलें, म्हाका तेणें येवन गाडयो काडूंक दिवना. म्हाज्या हांगार येयलो तो गाडयो काडूंक दिना. ताका हांवें पांयां पडटा तुका, हांव गाडी तरी भायर काडटा, कामाक वचपाचें म्हणून. गाडयो सुद्दां काडूंक दिवना. म्हाका म्हणपाक लागलो तूं गाडी चलोवंक जायना जाल्यार तुवें गाडयो कित्याक भितूर दवरल्या. तेजे प्रॉपर्टीन दवरूं नासल्यो गाडयो, आमी भितूरल्यान दवरलेल्यो. आनी हे सायडीनच्यान ते सायडीन येवं नाका म्हणटा. अरे हे कितें, खंयच्यान वचपाचें आमी वाटेक? आमी आतां कितकी वर्सां जालीं वाटेक लागून हें करता ते. आमकां फक्त वाट जाय, आमकां आनी कांय नाका तेजें. जेन्ना तुमी आमच्या भुरग्यांक हे अशें गुंडा म्हणटा, आमकां संरक्षणाक ते भुरगे येयल्ले सगळे सड्या वयले. आमी आयकोन घेवचे ना तेजे. आनी इलिगल इलिगल कितें इलिगल तेजे कडेन कितें आहा इलिगल दाखोव तेका. आमची म्युनिसिपालिटी आमी हाऊस टॅक्स फारीक करता आनी इलिगल कशी जाली घरां? आतांची घरां न्हू ती पयलींची घरां आमची. आमच्या भुरग्यांक लग्न करून भुरग्यागेर भुरगीं जाली. इतको थंयसर आमी पयलींच्यान आसा. आतांचीच घरां न्हू. आतां बाईन दाखयला तो फोटो सुद्दां आसा बार्राचे आमचे. फोटो आसा. पयलीं हे सुद्दां कंपाऊंड सुद्दां नासलो, कितेंच नासलें थंयसर. झाडां आसलेलीं आमचे लग्न. म्हाका आनी म्हाजे व्हडले जावे काडल्या तेन्ना झाडां आसलेलीं. आनी आतां तुजी प्रॉपर्टी जाली ती. तुजी प्रॉपर्टी खंयच्यान जाता तुका केन्ना आमी पळोवंकूच ना थंयसर. तो कितें सांगता आतां, हांव खंय हिस्ट्री शिटर काय. अरे हांव ताका विचारूंक सोदता, अरे खंयच्या एंगलांच्यान हांव हिस्ट्री शिटर, तुका कितें तरी खबर आहा हिस्ट्री शिटराचें. आनी तेणें म्हाजेर कसली एक केस आहा हिस्ट्री शिटराची, ती एक प्रूव करून दाखोवपाची. बेश्टो येयलो तो म्हाजे कडेन उलोवंक जायना. उलोवच्या पयलीं म्हाका सांगता हांव खंय बालाजी धमकी ताका दिला, सराची धमकी दिला ताका खंय. अरे तूं म्हाजे उलोवपाक जाय. उलयनासतना हो म्हाज्या बेश्टे कितें घालता. 5 मिनटां राव म्हणलें ताका. ना गे तूं ना तूं गाडी चलय. अरे बायलांक गाडी चलोवपाक कळटा. बायल ती गाडी चलयतली, ही आजी ही काकी आमची ती बायल गाडी चलयतली. तिका तांकां सांगता गाडी तूं काड खंय. अरे आमी फाल्यां खंय कामाक वचपाचें 9 साडे 9 कामाक वचपाचे भुरगे. आमकां कामाक वचोंक ना, गाडये नाका. गाडी काडटा 5 मिनटां राव. 5 मिनटां गाडी काडूंक दिनालो. सोमते दिन इतकी गोवोरमेंटाची फास्ट कामां खंयचीच जायना. खंयची एक तुमकां पोल इलेक्ट्रिसिटीचो पडलो जाल्यार तो घालतात ते 6 म्हयने पोल घालनात. हांगा येवन तुमी येता 2 मिनटांनी 30 चिरे लायले मरे. ती कामां रोखडी जाता तुमची. आनी सेकंडली म्हणल्यार आमची मोमकीन हांगा आतां काल तेणें हांगा खूब कितें कितें म्हणलां. आनी सेकंडली तो म्हणटा पळय बारो बोगदा इल्लिगल इल्लिगल इल्लिगल. आतां नॉर्मली इल्लिगल आसलेले जाल्यार इतल्या पयलीं लायसन कशें घालें. 1985 लायसन ग्रांट जाला, 12 एक्सायजचें लायसन. आनी एकादा इतलें खबर आसलेलें जाल्यार हेणी पयलीं विचारपाचें आसलेलें थंय कितें आहा कशें आहा. तूं सडनली येवलो सडन एकदां येतलो आनी व्हडलें उलयतलो. म्हाका दिसता काल तेणें आपले फूल आपलो पावरचो टोटली मिसयूज केला. गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून काय फायदो ना. एक्चुअली गव्हर्मेंट सर्वंट इज अ पब्लीक सर्वंट. तेणी काल आमकां अशें उलयलें की आमकां काय व्हॅल्यूच ना, आमी कचरो असो. काल जर सर येना जाल्यार तो आमकां लिटरली असो कसो भायर मारतलो असलो ओपनली. काल भाई आसलो म्हणून कसो जालें ते. तेणी काल फेसबुकाचेर कितें अपलोड केला आसता काशिनाथ. हांव ताका वळखना काशिनाथ, फर्स्ट टायम तें नांव आयकलां तेजें. अपलोड केला आनी आमचे फोटोज इमेजीस आमच्यो पोस्ट केला तेणी. आनी तो लोकांक विचारता हू इज दीस एनीवन नोन हीज नेम अशें विचारता. म्हणल्यार आतां आमी कितें येदे व्हडले गुंडा, येदे व्हडले फेमस गुंडा की हांगा सगळे लोक वळखतले. आमकां हांगासून हांगा लागींच लोक वळखना, सायडीचे लोक. मागीर हेजे कितें करूंक चित्ता काशिनाथ खबर ना. आनी आमचें नांव सगळें डिफेम केलां. आमच्या घरान आमचे आवय बापूय सगळे विचारता हे कितें चल्लां करून तुजें नांव सगळें फेसबुकार घातलां. आमचे सयरे विचारता कितें चल्लां. आमकां कोण ना, आमचो आवय बापूय नांव दिवपा आमकां आमी गुंडा म्हणून. आनी अगेन अगेन तो तेजी बायक पयलेलें तर अगेन अगेन स्ट्रेस करेलें बार बार बार. बट ते वॉल बांदलें इट वॉज नॉट नियर द बार, इट वॉज अदर सायड ऑफ द बार. तो म्हणजे म्हटल्यार एक पिपलांक गुमराह करूंक सोदता. बारा खातीर आपल्या संकल्पान स्टॉप केला म्हणून. इट इज रॉंग इन्फो वीच इज गोईंग ऑन. आनी हे गुंडा तो म्हणटा भायले कोण रेजिडंट येयला म्हणून. दीज आर द रेजिडंट. थंय रावता लोकल्स. दे आर नॉट गुंडास. लोकल ते ट्रेसपास बीन वॉट. त्यांचे पॅसेज तेंची पॅसेज तेमी एंटर अशें डायरेक्टली मोडून बिडून येवना. दे आर पॅसेज दे गोईंग फ्रॉम द पॅसेज. कितें वॉचमॅन दवरला तुमी ट्रेसपास बोर्ड मारला ट्रेसपास केला म्हणून. नथींग. ऑन वॉट बेसीस यू कॅन से ट्रेसपास.
फॉल्स स्टेटमेंट दिनाका म्हाजी एकूच मागणी बरो राव बरें काम कर ओ म्हाका दिसता नॉर्थ कोरियाचो प्रेसिडेंट जाल्लो आपल्याक जाय तशें करता कित्याक हांवें अशें आयकलां की वास्को जे पोल ते कितें काम चालू पोलाचें ते कॅबलिंग वयताले ते कॅबलिंगूय कट करून उडयला अरे मातसो तांकां टायम दी आमचेच लोक ते कॅबल घालता आमच्याच लोकांचो धंदो आमच्याच लोकांच्या धंद्याचेर तूं पाड घालता जाल्यार तूं जाय तरी कित्याक आमकां तूं लोकांक समज सांबाळूंक शकना तूं कित्याक जाय आमकां गव्हर्मेंटान तुका हांगा अपॉयंट केला एज अ ऑफिसर लोकांक सांबाळूं तुवें लोकांक सांबाळप हांगा ही बाबा डेमोक्रेसी हांगा सगळें डेमोक्रेसीन चलता आनी तो फक्त म्हाजो मातसो ताळो बसला हाचे अंडरस्टँड करून घ्या काल अख्खे टीव्ही सगळे बोब मारीत भोंवता हो सर्वंट हो नोकर काशिनाथ की गुंडा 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 अरे बाबा कितें जालां तुजें तुका मारपाक गुंडा कित्याक जाय तुजे हात तरी कितें तूं व्हडलो कोण इस्टेट आसलेलो आनी कित्याक म्हूण तुका गुंडा जाय अशें गुंडा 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 करून सगळे टीव्हीर बोब मारीत भोंवला त्या खातीर म्हाका आयज हांगा येवचो पडला स्पेशली हांव म्हाजो हेल्थूय तितलो बरो ना हेज्या खातीर येयला कोणाक काशिनाथा खातीर हे काशिनाथ बाब हांव तुका सांगूंक सोदता बाबा तुजें काम आहा न्हू सारकें कर तुका ज्या कामा खातीर अपॉयंट केला गव्हर्मेंटान न्हू तें काम कर तूं रितीन हे बेश्टे नाका जाल्ले हांगा झंझट करूंक वचनाका पयलीं आपुणूच सगळें नाकाल्ले कितें कन्फ्युजन क्रिएट करता आनी आपुणूच कंप्लेन करूंक वयता ह्या कंप्लेनीचो परिणाम हो आतां हे सगळे लोक एक जाले आतां हे तेजेर कंप्लेन करूंक वयता मार हे अशें चालूच उरतलें हेचो कितें आउटकम हो जो काल ऑफिसर येयलेलो काशिनाथ शेट्टीचेर आतां कंप्लेंट FIR फायल करपाक हे सगळे रेजिडंट्स येयलेले आसा काल तेणेन जे अनऑफिशियली खंयचो एक गव्हर्मेंट सर्वंट जेन्ना काम करपाक येता जाल्यार एक रिप्रेझेंटेटीव बींग अ MLA ऑफ दॅट एरिया तो विदाउट इन्फॉर्मींग मी अनऑफिशियली इलिगली म्हाजे फूल व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केलेले आसा कित्याक एक खरोच हो इम्पॉर्टंट पॉयंट एक ऑफिसर एक गव्हर्मेंट सर्वंट एक आमदाराची रिकॉर्डिंग करता फाल्यां ईच एंड एवरी गव्हर्मेंट ऑफिसर सगळे आमदाराचे अशेंच रिकॉर्डिंग करपाक भोंवतले कितें तेंच्या कामाक आफयले कितें सांगपाक आफयले सगळ्यांचेच रिकॉर्डिंग करतात इट इज सेंडींग अ रॉंग मेसेज जे तेणें केलां पळय तें रॉंग केल्लेलें आसा खंयचो तुका अधिकार ना एक रिप्रेझेंटेशन हे करपाक आनी हो गाडयेन बसून गाडयेन तेणें कॅमेरार लावन दवरला असलो कसलो भंय आसलो म्हणजे इतलो तो प्रिपेर जावन येयलो काल गाडयेन कॅमेरा लायला बॉल्सान मोबायल दवरला सगळे रिकॉर्डिंग करपाक येयलो कसले इंटेंशनान येयलो आनी उलोवपाकूच काय दिना कितें उलयता ते दुरीक बांदता मदींच म्हणटा केबल काडटा बिश्टे कितें उलोवपाक उतरां घेतला तोंडान आनी गेला आनी आयज तो स्टेटमेंट करता आपल्या कोणाची गरज ना आपूण कोणाक भियाना असले गुंडांक आपल्यान खूब पयलां आनी कितें पयलां तेंच्यांनी ताका प्रेसवाल्यांनी विचारलें तुमच्या असले भावांनी ताका विचारलें बाबा तुका प्रोटेक्शनाक लागून कितें केलेलें आसा तर आपल्या प्रोटेक्शनाक आपल्या कडेन लायसन्स आसा खंय ऑफिशियल आपल्या कडेन गन आसा खंय आनी ती बीन 2 आसा खंय आपल्या कडेन 2 लायसन गव्हर्मेंटान दिल्लेले गन आसा खंय आपल्या कडेन असो तो एक गव्हर्मेंट सर्वंट हांव आमदार जावन म्हाजे कडेन अजून लायसन ना मरे म्हाजे कडेन गन ना मरे आनी ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक 2 लायसनां आसा 2 गन घेवन भोंवचें पडटा म्हणजे ताका खबर आसा ताणें जी पापां केलां जी वायटपण घेतलेलें आसा लोकां कडेन हे ताका लोकांचो भंय आसा आमी आयज आमदार जावन सुद्दां आमी बिंदास आसा एकटो भोंवता आमी आमकां कोणाचो भंय ना तर आमी केन्ना कोणाचें वायट करूं ना आनी बिंग आमदार म्हाजी जबाबदारी खंयच्याच आमच्या लोकांक हांव त्रास जावपाक दिवपाना ते मागीर बोगद्या वयले असो आमचे भरत लेणीची तशी ती घरां मोडटा तशें आमच्या भायणाच्या लोकांची घरां कोणाची घरां मोडपाक या कोणाची घरांक लागून त्रास जावपाक हांव केन्ना दिवपाना सदांच हांवें म्हाजो स्टँड घेतलेलो आसा आनी अजून पर्यंत परत ताका काशिनाथ शेट्येक हांव सांगता तूं हांगा येयलो त्रासान पडटलो तूं हांगा येवनूच दाखय तो म्हणटा न्हू सांगता सगळे लोक आसा न्हू ते लोक तुका खंयसून फातरायत म्हाका खबर ना तुजे गन मागीर कितली काडटा भायर ते आमी पळयतात हांव ताका सांगपाक सोदता बी अ गव्हर्मेंट ऑफिसर डोंट एक्ट लायक अ एक्टिविस्ट